आज हांगसर आमच्या धारबांदोडा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा मार्फत शेतकऱ्यांक जागृती करपाची कार्यक्रम आयोजीत करना त्या कार्यक्रमाक आमचे कितें हजर आसलेले आमचे ह्या भागाचे झेडपी रुपेश देसाय, आमचे सरपंच आसा वाडोळी संजना, आमचे पंच मेंबर माधव शेतकार, प्रिया खांडेकरकर, त्याचबरोबर आमचे झेडीओ ह्या भागाचे संतोष गांवकर जेणे भरपूर काम केलां आनी कंप्लीट ताका ह्या भागाची डिटेल खबर आसा. आनी आमचे शिवराम प्रोजेक्ट डायरेक्टर आनी बाकी सगळ्यांचे शेतकरी. तर एक विशय सांगपाचो म्हणल्यार कशें आसा की हांव एक आढावो घेतालो की 2022 कितें काम जातालें, कितली शेतकऱ्यांक कितली सबसिडी मेळटाली आनी आज 2025-26 कितें जालां. म्हाका जो फरक दिसला सादारण इन्क्रीज शेतकऱ्यांचे भितर एक सादारण 700 ते 800 शेतकरी इन्क्रीज जाल्या शेतकरी. आनी सबसिडीचो जो पळय अमावंट आसा तो सादारण पयलीं 1,04,00,000 जो आसलेलो तो आतां जो पळय आमी जो करपाक गेल्लो विचार करपाक गेल्लो पळय जाल्यार तो 3,85,00,000. आनी हो जो ग्रोथ पळय जो जाल्लो आसा तो म्हाका दिसता की ह्या भागाचे जे पळय बरेच हे आसा शेतकऱ्याचें योगदान हे आसाच आसा. पूण डिपार्टमेंटाचें पयलींचो आमचो डायरेक्टर धरून आतांचे जे ऑफिसर आसा त्या सगळ्यांचें तेंचें योगदान आसा, तेंचें टिमीचें योगदान आसा. आनी त्या खातीर हांगा जो पळय कम्युनिटी फार्मींग म्हणून जो विशय आसा तो विशय खूब फुडें गेल्लो आसा. फक्त एकच कितें आसा की जनावरांचो विशय बी जो आसा तो थोडोसो आसा ना आसूं, पूण ताका लागून वेगवेगळ्या पद्दतीचे उपाय करता. ते उपाय कशे आसा की आमचे पावर फेन्सींग करप, अशा पद्दतीन जर केलें जायते जाल्यार थोडेशे कमी रेडी येवपाचेर उदक दिता. आनी जनावरांचो विशय म्हणटा हांव प्रामुख्यान सांगता की 7-8 आमच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्यो आसा ह्यो वेस्टर्न घाटा लागीं आनी थंय सगळें रान वायल्ड लायफ आसल्या कारणान जनावरां थंयच आसतलीं. ती पणजे म्हापसा आनी मडगांव वचचें ना. हें लोकांक थोडेशें कळपाक जाय पयलीं आसतना. पूण आमी तेजें कंट्रोल कसो करतले, लोकांक आमी कशें सेफ दवरितले हेजेर उपाय करपाक सरकारूय कटिबद्ध आसा. आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा ते सगळ्या गोश्टीचेर लक्ष दवरीत आसतना आमकां वयता आसतना की विकसीत भारत नरेंद्रजी मोदीजींच्या सपनांतलो 2043 करपा लागून सगळ्यांनी भागीदार जावचें. शेतकरी एज वेल एज सगळे बेनिफिशियरी लागचे, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव ह्या लोकांनी प्रयत्न करचे. हांव इतलेंच सांगता.